पन्नासान प्रवादी बंधू भाव ताचे फाटल्यान गेले आनी ते दोगूय जॉर्डन नदीचे देगेर रावले तेन्ना येर मातशे पयस थांबले. इलिजान आपले आवरण घेतले, ते रेवडायले आनी उदकाचेर मारले आनी उदक दावे आनी उजवे वाटेन दुशी जाले आनी पांय भिजयनासतना ते दोगूय पोलतडीक पावले. पोलतडीक पावतोच इलिजान इलिशेवाक म्हणले, म्हाका तुजे सुरशिल्लो काडून वेचे आनी हांवें तुका कितें केल्लें जाय तें माग. इलिशेवान जवाब दिलो, तुजे आत्मीक गुणाचे दोन वांटे म्हाका दी. इलिजान म्हणले, तूं मागताय तें तो आगोड, म्हाका तुजे सुरशिलो काडून व्हरता तेन्ना तूं म्हाका पळयशी जाल्यार तुवें मागलाय तें तुका मेळटलें, ना तर तें तुका मेळचें ना. अशें तें उलयत वेताना एक उज्याची गाडी आनी उज्याचे घोडे दिसती पडले आनी ताचे मोने उबे जाले. इलिजा भोवऱ्या मोने सर्गांत चडलो. इलिशेवान तें पळयले आनी व्हडल्यान म्हणले, म्हज्या बापा इज्रायलाचे गाडये आनी तिच्या घोड्यालो आनी तो तांचे नदरेवेलो भायर पडलो. इलिजान आपली आगावली घेवन ताची दोन अर्दां केली, सकला पडलोले ते इलिशेवानचे आवरण ताणे काडले आनी परतो वचून जॉर्डनाचे देगेर तो रावलो. थंय इलिजाचे आवरण घेवन ताणे ते उदकांत मारले म्हणून सर्वेस्वर इलिजाचो देव खंय आसा आनी ताणे ते उदकांत मारले तेन्ना उदक तशी जावन उजव्याक आनी दाव्याक रावले आनी इलिशेव आलतोडी आयलो. देवाचे उतोरे देवाचे गोड उतार. देव आमचे कोणे उलयला मोगान त्याच्या उल्या जबाब दिव्या. सर्वेश्वराचेर विश्वास ठेवतल्या लोक तुमचे काळीज गोड धरात. म्हणया सर्वेश्वराचेर विश्वास ठेवतल्या लोक तुमचे काळीज गोड धरात. तुझी भोवती कोत्तल्यान तुवें निर्मिलाय, तुका शरणां येतल्यान तुवें फावो केलें. केद्दे व्हडते तुजें भोलेपण सर्वेश्वरा, सगळ्या मनशाची दोळ्या मुखार सभा. सर्वेश्वराचेर विश्वास ठेवतल्या लोक तुमचे काळी स्कोट करा. मनीस लोचंडा मांडटात तेन्ना तुज्या बाबान तांकां लिपून आसरो दिताय. जिवो वाट विवाद करतात तेन्ना तुज्या तंबून तांकां राखून दवरताय सभा. सर्वेश्वराचेर विश्वास ठेवतल्या लोक तुमची गाडी स्कोट करात. तुम्ही सगळी देवाची भक्ती करतल्या लोक सर्वेश्वराचो मोग करात. आपले विश्वासी भक्तांक तो राखता पूण गौरवान बोललेल्यान सर्वेश्वर कठिणायेन फारीक करता करतलो सभा. सर्वेश्वराचेर विश्वास ठेवतल्या लोक तुमचे काळीज कोण करात. शुभ वर्तमानांत काळजा मनाची तयारी करुया. सोमी म्हणटा कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या. Oh.
Mati va por morir Gesù Cristo ce in su por tomar Mai madre va a soñar Gesù da plea și s-a morir Ce fără ai durat Tum ce bore con neo mun și au cir Tanca te da concha ca tir cu runa ca Nazelea soldera stea Tum ce va pași cu slis Mozuri tum ca mergena De când tu put pica ta eterna Tu ce muca altul tini vazul na ca Dungi de ostara di ani rostenge, apreag muncea mă de man merge ca tir, toșe curtă. Au trunca care s-a întat, tani apni muzuri ghetli. Un tu bi galtai tenna, tu ce uzu ad ki te curta, te tu ce dave ata orice nu. Tu ce dan gupi zanzai, ani gupti chelore poleta, tot tu ce va, tu ca muzuri vitolo. Ani tu mi magli curta tenna, dungia se arpizau nata, Lokara pran poroče takir de ostanani, ani rosteče na penče, ubera un apni magni kurči in tanka mutpi kuši, al tum ka kores sanka, tani apni mučuri getli. Un tu magni kuttaj tenna tuja kasi kuran tor hoč, ani dar da pleo pran tu in gupti asya, tuja bapa tu magni kur. Ani gupti kelole poleta, to tu so ba tu ka inam vitor. Tumi upas kuttaj tenna, Dungia bășin, puntice rup curun, gheunei, apun upa scurtat mun locan dacum, te aplea tolna în calul gălta. Au tunca core puni santa, tani apni muzuri ghetli. Puntu mi upa scurtat tenna, tu ce ubas locat nui, bogor cupita sulelea, tu ce a bapacuț, dispi porce catri, tu ce a matea tenlai, ani tu ce tonlu, ani gupti chelole în poleta, tu ce ba, ca mulțurii din lor. Jezu Hrista ce înșiu bătomane, e? Bătomane, ca Hrista. Pritice al mără, băi nu, ai să mi, Jezu ce a tălță ce curbe, dusră dis toare ce-o cupta. Ani o dusră dis am ca o grea scupta, Jezu ce-i caris, bapac manta toslens ale. Ami, toslens am ce-ai cibita, bapac manta toslens au, am ce-ai cibit, i-am isabiten, mabuia. Bapa băinădu, ai cea puile avați para minodor mandizalear, imi cea provoate ce am ca cibit iscri portea. Te ca sorgar, ubarul velo. Ani bestos tu ubarul moțocna, ta ce cibit, Bapa cu manta to sumențali. Bapa băinădu, aha brazan, ani jezile rani, zai te tata influență turun băbunle, un ta ce influență ce țol lona, sota ani miti, to tir rau lo, ta ce jibi deva cu manta to sumențali. Kidea to ia sonsara în jeata na, razan manta to sumențali jina sulolo. Ia sonsara în jeata na, eca deca, hau duțelea mantolo po so o sumențali jina sulolo. Unde ați o ipuți pe cua sulolo, kita ce jibi deva manta to sumențali. Ruținar papa, manta to sumențali. Ani ia scapir o tacaina. Baha buinanu, Jezu i-am ca te santa, ai cea și vortomana. Ani din vostru am ce dor, mai ce am ce dor am mâncat de ori în sancta. Am i genchi de cot tau, datul. Am i dusuri am dacă orice ca tăi noi. Cun deva că man tatăl să le începi în sam. Tivei vostru le am i no dor mai în sanea, Jezu te smuntea. Tu mi din aso dacă ori corona ca. Tu dor upa scurtai, dacă ori na cai. Tu dor magne cortai, orlo, orbor corina cai. Tu tot tu ce dan pădăm galtai, tu sar că dusuream disti poartea de bășin din acai. Ani kide ac sancta cai? Kide ac oșe ce n-a au pocta, te n-a au bapac manta dusuream jivit corina, pun au dusuream dacon pocta. Ani hatun moje cadiz na, pun hatun moje vorpon asa. Ani tatun diferența sa mărăm ce su am ca dacuita. Pur baba băina nu, am cea dormaci dusri bazoasa, ki ami, am cea dormaci porbotni corumzei, dacol corumzei.
पण जेव्हा माझ्या धर्माची दाखोड करता त्यांना बाबा म्हणा न्हू हा तूर खरे कोणी म्हज्या काळजान दान करता आणि ते दुसऱ्यांक दिश्टी पडटा जाल्यार ही दुसरी गजाल कित्याक हांव हातून दुसऱ्यांक दाखयना पूण हांव म्हज्या धर्माची दाखोड क्रिस्ताक लागून म्हज्या दोनयाक लागून हांव खरी कोणी काळजान दान करता आणि हांव तातूंत करताना व्हडवी कांय सोदिना हांव तें करताना म्हाका दुसऱ्यांचो मान मेळूंक करिना तर बाबा भयणा न्हू आयचे शिव वर्तमान आयचे पयलें वाचो आमकां हीच जेजूच्या काळजाची भक्ती करून उलो करता आणि जेजूची काळजाची भक्ती म्हटल्यार ताचे जिवीतूच जाले देवाक मानता तसले जावं आणि बाबा भयणा न्हू ल्हान ल्हान जेजूच्या कोन्याचेर आमी नदर मारली जाल्यार हेंच आमकां दिसली पडटा ताचे आख्खें जिवीत जाले बापाक मानता तसली जिविताची बलिदान तर बाबा भयणा न्हू आमी कितें कोत्ता तें आमी ज्या ज्या जाग्यार वावुरता तें ज्या ज्या जाग्यार आमी देवाचो मोग शिपडावन वावुरता तें एकूच मन आमी पळोवया हांव जें करतां तें दुसऱ्यांक दाखोवन हांव जें कोत्ता थंयसर म्हाका नामणां मेळूं हांव जें कोत्ता तातूंत म्हाका सालाम मेळूं वो हांव कोत्ता तातूंत म्हाका बापाची मोहिमा मेळूं बाबा भयणा न्हू आणि हांव कोत्ता तातूंत बापाक मोहिमा मेळटली करूं असलें कोत्ता काय तरी आमी साबितेर आमकां असलेंच जेजूचें कालीज मागून घेवया की आमचें आख्खें जिवीत बापाक मोहिमा दितलें जावं आमचें आख्खें जिवीत देवाक मानता तसलें जावं हेंच करून ह्या मिसाबेतेन आमकां त्याच देवाची कृपा म्हजो मागून घेवया देवा आमचे बापा तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय तर कुडी आत्म्याच्या पोसळांत गोरजेचें जेवण कांय सदांच आमकां फावो कर ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे आमची काळजा उबारुया सर्वेस्परात आमच्या देवात भिनवासूया सर्वेस्परात पवित्र बापा सर पदवीदार आणि शासनाच्या देवा सरकारी आणि सरकार आम्ही तुका दिनवासू पावो हो कायदो निधीचो आणि आमच्या फायद्याचो आमचे दिनवासणीची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासना जाल्यार एक जे सांगता आनी एक तेणे आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनांत तुजी व्हडवी बिलकूल चडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुन्यावरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वता देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदुतांचो दरबार तुका मान भोव मान दितात तांचे बरोबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी विचारता पवित्र पवित्र पवित्र
Dor barazzo sorvescorto, sor alisonsa, borla luce a mio volar, usur in barazzo e zoi, sorvescora genami, diadata calzo, usur in barazzo e zoi. Baba, porost povit, tu sopile a povitro in boracci in zoi, tu già povitrat mi andarò, e dem povitre cormor a mi matna, Zau vianta, am già somiare Gesù Cristo, cur ani robot. Aplis cuse, cost moron sosun cuve giadi, talen un dogetlo. Tu ca din vasu tomorlo, tu apliar sangilo animle. Ho, tu mi somes via, Ani kayak, I muci kur, tun ce pasor, somor punci. Tez poni ce onzatos, tan in tals de cui. Tu ca novian din vaslo, ti apliaș sandili animule. To me, some is via, and hatlin ia. Imoja rock daji gals, novia, and sasli korarache aeropot. Pat kachin boxon emerja, punche pasor, and some is muncha pasor de varotel. Imoja ugrasa korak. Bavarta se avut ami Borgotria, sumia Gesù, ami undo catam, ani calzitle vieta, title paudi tu voi boani esu, ami duce morum in Borgotia. Papa, Gesù ce a mornazzo, ani puno ce a mornazzo, ami bopti poni urascuta, ani hoci vita giundo, ani isso vuole ci calzu tasso morta, tu ce mucarium, ani tu ce sepacuru, Am ca farochelai lucrul, am educat din masca, ani Gesù ce cură în robo și o tălea am asumesta, cu vitrat mi-a vorbit, ectai cormor, am inomrutai în mamta. Să răspăra, a chem cu cei vizitoarele, cu cei cu vizitoare zău vrească, ani Francis am cea bagheu în roată, Filip Neri am cea bunită, ani soplea le-a trecut vărta vrăbăr, Punarjivan punatsa parvasa durun melyan amcha baba vinci kakukur. Tanka anku jeshta kutin melyan samistan. Kushen purcholit muka maul kudin kakukur. Ama samistan chi. Repudent kundale amcha baba vinci. Pastav talen chi. Doya kur manami matkam. Ankvarmani yeh devachya mahi sanati. Bagyum chuzati chaputi. Bagion dorm dutani sorb kalin tu amano ulan ta sorle bokta budu bagion tanines bagion Francis Xavier bagion Jose Valza sangata asastan ta sutan kam kawan jadi tan ta sangata tu chumoy mangabun kam kam favakur Jesu Krista tu sa dawan mi Ya Jesu Vorbi Ya Jesu Sangata Viau Gesù Tai, o vita mia c'hai ora, sor pot vedar papà, sor pot donani voi voduta, sasna già sasna. Am c'è papà e madre mtana, papà camiulo che ta bambino, toram c'è a chi giri, Iați bapa manta ta să le zau, dar ce scurpa ia magnetile am ca magrie. Am ce bapa sângicea, ce n-a cuvitri zau, ce rar să nu le ai, tu ce puși sărgari să da, tu și sol să rar zau. Am ce dispădor, irea să hai să am cadi, ani, ani am ce țurulea în bărșită, tu și am ce patica în gust,
आणि आमकां कारणे म्हणून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवड दया करून ह्या जिवितांत सहज आमकां दी स्वर्गीचे आसुता आणि आमच्या संबंदाक जेजू क्रिस्ताचे आमी बरवशा वतलेतलो तर आमकां जे उदार तातुंतली सर पात्यांतली सुकय आणि सर आकांतांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन भुतान म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्याचे न्हय पण जे भविश्यतेच्या बाबार्थाचे प्रेशिला आणि तुझे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आणि तूच तिका एकवटान समाड सो जियेता आणि राजो चलयता सासनाच्या सासनात सोमयाची शांती सदाकाळ तुमचे सोमे आसून एकामेकाक सोमयाची शांती आम्ही वाटूया खोसो जेजू आमचो सुमे बापाक मानता तसले जिविताची बोली जालो आमी आमच्या जिवितांत बापाक मानता तसली जिविताची बोली जावंक आमच्या जिवितांत येता ह्या सुमयाक आमच्या काळजांत घेवंक आमी आशेता ती आमी सोगली सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचे हें म्हाका फावना तुमचे एका चुका म्हाका बोलायकी प्रार्थुया प्रितीच्या बापा ते तुझ्या हातांतले आम्ही घेतला ते बाप जेजूच्या कुळी रक्ताचे जेवण तुझे सोबे आमचे एकवटाचे खुणा ह्याच जेवणा वरवीं तुझे पवित्र सोबे काळजामोळाचोय पोट दिसान दीस पावे हे आम्ही मागता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसू सर पृथ्वीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आपला आशीर्वाद घालू वचून द्या क्रिस्ताचे शांती आणि मोगान तुमकां धाडटा मागणे सर पदवीदारा आणि काकुसा देवा तुज्या रचनेचो तूं अग्निमेत मोग कोत्ताय संसार भर कोरोना व्हायरस किरे काळ कश्टवतले पासून तुका आमी प्रार्थना उभारता ही कोनवाडाय आयकून घे यावची सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतरा गावयो हे पिडेक लागून धगधगतल्या बेगीनच इलाज आणि तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजा आधार मागून आम्ही तुजे सोशी येता हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक हे गुणाधिक वासी
वेगनी सोडून काढून आधार दिमोनचे लागे आम्ही मागतो. आमच्या सरकारात आणि भो करून भलायकी अधिकाऱ्या गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवाय विचवाड जेजे क्रिस्त आमच्या सुनिया वरवी Hosto, Utto, Good, Amcha, Dolem, Karasa. Yas, Gudachin, Stavni, Amka, Babazo, Mug, Famazata. Kiryak, Jesu, Undar, Bab, Good, Abla, Masarata. Aceasă. Et aceasă ne iași o seara babac manta ta să ne zare. Ani et aceasă ne am gai baba să și urul nata. Et aceasă ne Amka babace medin ektaita. Eta jasne disan spodi amca jivita kore marito shangita. Yanera, ia zamca sumiak, man bako namaskar kuriya.
Gesù Moga. Hopole ha tu gem care. O shok so imba tu gem car al dimieras. Tu gis sankar laila que vem a macato de goros. Zai tema de agilita nasa. Zai tema de agilita em ponta. A minha verdade, alma de agilita de nodor marum. O graça portão. Havia moje de vida. Tu camanta do sangue na cara. O moje de vida. Zai tens. Que tem a ver do Senhor manca a tosse de um babuia. Moje magne. Ulli ulli utra, utranzo por por. Dusreci, moi magiung, dusre kolyan, toknai giung, akaslavon, osli ave magni gerankai. Ani kore poni. Tujo mog amcha kon pati lagay magne kotana fokot dusra mushti poro tosnes ke lagay wame kas ki sombon tujhe soshi salla tha dure dure ya tujhe kotan ram au pati so lagay. Upas, Jesus Magala, Homojo Upas, Pishtots, Baile Baile, Dusriyan Thakul Chozala. Ani Kori Poni, Moja, Vata Khav Chimta Kado Fati Sonla. Potak chimta kado, dusriyanche bore pon chitun kha phati sorla. Potak chimta kado, dusriyan kiteyan udik bore kurum zatale te haun kurum paun puna. Ya maja potak chimta kado maka dukla. Ani yaj paso. Ave bailots que era o passo. Butolian, zai de que tiag sacrifício corum zatale mojan. Dusilan bispi poran astana. Puntukas man manotole asuele e corum capatisola. Bogos maca. Ani dan, dan amcha dharma chi bunyan. Pune dan, avin kushi bashun dilakar. En dan ditana, avin moja navachi purvuk nikelya. En dan ditana, avin disriyan ki kont kelya. En dan ditana, te avin ragan dila,
ए दान दिताना हांव मोग मोगान दिला काय दान दिताना वयर त्या म्हणून त्या मनशाचो वालोरूच हांवें भिकारी कसो लिंकला काय म्हजें दान दुसऱ्याक पयस करतलें जाल्यार वो म्हजें दान दुसऱ्याक जेजूचो मोग दितले जाल्यार जेजू म्हाका हे म्हजे जीव तूं जाणा ह्याच पासून ह्यो म्हज्या जिवितांतले सगळे विकनेसीस जे हांव चुकलां ते तुज्या दोळे मुखार हाडटा आनी हातूंतल्यान जोयत करूंक तुजेरूच म्हजो फोकस करूंक तुकाच मानता तसलें जिवीत जेवंक म्हाका तुजी बळ दी म्हाका तुजी करपा दी ह्या संवसारांत तुजें येणे बापाक मानता तसलें जालें आनी ह्याच पासून पुरसार तुवें तुज्या जिवितांचें बलिदान दिलें आमकांय हीच कृपा दी हीच उर्बा दी की आमी तुजेच भाशेन दिसा दीस पोटी बापाक मानता तसलें जिवीतचें आनी तुजे खरे काळजाचे भक्तीन आमी वाडूंक ह्या वेळार आमची मागणी जेजू मुखार आमी दवरुया आमची सगळी चिंतना आवडे सपनां जेजूच्या हातांत घालया खेरीत भाशेन आमी मागया ही जी पिडा आयिल्ली आसा तातूंतली आमकां सगळ्यांक निवारण हॉस्पिटलांत वावुरतल्यांक दोतोरां नर्सींग स्टाफांक सगळ्या वायटा विघ्नांतल्यो निवारून देवान तांकां किरीत करपा गोठ्यार बळ दिवन हॉस्पिटलांत कश्ट वतल्याकूय देवान किरीत आपली कृपा फावो करून हे पिडेचेर झुजून सगळ्यांक इलाज मेळूंक आनी तेच बरोबर जेजू लागी आमी खतखत्यांक मागुया हे जे वायट आयिल्ले आसा ते ताचेच रोगतात हे सगळे उमटावन काडूंक संवसाराचे ताचो आख्खो शिवर पडून हे वायरस उमटावन काडूंक हे आमचे खतखतीत मागणी जेजू मुखार दवरुया कित्याक ताका पदवी आसा आमच्या गोरजांक भुरग्यांक आवय बापाय सगळ्यांक जेजूच्या जातात घालया वावरांत येता वताना आंगार थंय भोंवताना सगळ्या आकांतांतली निवारण आमची सगळी मागणी एक करून सोम्याच्या आशीर्वादात आम्ही रावया आणि जेजूच्या काळजाची कृपा दोर एकल्याचे उतय म्हणून या आशीर्वादान आम्ही मागूया जेजू क
Calistuce, ai dor cor pece, valui duci curba, ridia calzat mocea, cor calis moce, cor calis moce, cor duci a calzat sarpe,